तर आमदारा खातीर बॉक्सायट ऊर जो थंयच्यान हँडलिंग जातालो तो बॉक्सायट ऊर आतां जयगड पोर्टाक गेल्या रत्नागिरी हें सारको चार्ज जाल्लो आहा की आमदार दादागिरी करता जिप्सम जे आहा हांवें जो जनता दरबार घेतलो तेन्ना तो मनीस म्हाज्या बरोबर आयिल्लो तो म्हणटा आपलो 60-40 सिस्टम आसता 60% बाय रेल 40% बाय रोड सो 40% बाय रोड जो आहा तो हालूंकूच दिना तो म्हणटा एक मनशाक दी आनी तो मनीस गोंयकार न्ही तो लोकलाक दिवंक जाय म्हणटा तो पूण तो गोंयकार न्ही इन दीस केस सो तो आपल्याक कितें मेळटा आनी तो तांकां त्रास करता हें हायस्ट लेवलाचेर गेल्लें आहा न्यूजपेपरांनी कॅरी केल्लें आहा मुखेलमंत्र्याक खबर आहा पूण ताजेर आमदाराचेर कांय एक्शन जायना सो हांव मागतां की ह्या आमदाराची सर्वीस आमी सारकी लेजिटिमायज करची आनी ती सर्वीस वापरची कोळशाचेर अशें जो जिप्समाक आनी बॉक्सायटाक हॅरेस करता पळय तें मातशें जर ताणें कोळशाक हॅरेस केलें आनी कोळसो हँडल करपाचो जिंडाल आनी अडानीन सोडलो आनी त्या आनी खंयचे कृष्णपट्टणम बी पोर्टार गेलो जाल्यार ह्या आमदाराचे आमी जय जयकार करप ताजो पुतळो बांदप थंय आनी वास्को आनी मुरमुगांव ताणें साल्वार केलें म्हणून जावप आमदारान सारके आमदार गोंयचेर चड करून आमचे सावथ गोंयचेर व्हडली सर्वीस करतलो जर ताणें हें हॅरेसमेंट जिप्समाक केलां आनी बॉक्सायटाक केलां तें ताणें कोळशाचेरूय केलें जालें आनी हांव मागतलो इन द एसेंब्ली इन फ्रंट ऑफ दॅट आमदार की बाबा मातशें तें थंय मातशें वापर कर तुजी कला हे कले खातीर आमचो कोळशांतल्यान आमी साल्वार जाय